soba tu Ami soglie deva utorai kotaute बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमी देवाचें उतर आपणावून क्रिस्ताचे शिस जाता ह्या विशयाचेर नियाळ करुया. अब्रामान देवाचें उतर आयकलें आनी तो नव्या देसान गेलो. देवाचें उतर आमकां थांबोनासतना फुडें वचात म्हूण नीट करता. दर एक क्रिस्तावान देव दाखयता ते वाटेन चलून वचपाचें. आमी आमची आवडीचें सोडून दिता आनी क्रिस्ताचे सीस कशे संवसाराच्या शिमापुर्यान पावता. पाद्र आग्नेलान भुरगोतानूच देवाच्या उतरा विशीं उर्बा दाखयली. आपले भलायकीची व कसलेच अडचणीची पर्वा करिनासतना तो देवाच्या उतराचो सेवक जालो. ताचे शर्माव आयकूंक लोक आशेन रावतालो. वेता थंयसर ताणें देवाचे उतराचें बी ओंपलें. पाद्र आग्नेलाची देख घेवन आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां जावन देवाचे उतराचें बळ घेवया. शिसापोरी आमच्या जिवितांत आनी लोकांच्याय जिवितांत आमी बरें बी ओंपुया. आयच्या दिसा गोंयच्या 2 प्रांतांत चलतल्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी क्रिस्ती शिकवणेच्या केंद्राच्या वावराच खेरीतपणी उगडास करून तांची पासत मागुया. हे पेरिस्ताय वरवीं बरो फळ मेळून लोकांक देवाचें राज फावो जावं. हे पवित्र मिसाच्या गुटान वांटो घेतना मान्यवंत आग्नेलाच्या विनोनीन हे सगळे इतिहासवां पासत मागुया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत उतरांनी व कोडण्यांनी जाणो जावन व नोकळो जावन आमी पातोक आदारला. आमच्या वायटाचें दूख धरून दोनूय देवा लागीं बोगसुणें मागुया. आनी देवाचेच काकृतीक उलो मारून सांगताक म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच वार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. Krista kaklutko, Krista kaklutko,
Krista kaklutko Somia kaklutko Somia kaklutko Somia kaklutko प्रार्थूया. देवा आमच्या सुरवंडारा सगळ्या मनशांक स्वताची ओळख मेळ्ळली आनी सोमेस्तांनी तारोण जोडलेलें तुका जाय. लुवणीक तयार जाल्ल्या तुज्या शेतांत वावराडी धाड. अशें सगळ्या मनशांक शुभ वर्तमान परगोड जावंक आनी जिविताचे उतरान एकवटली तुजी सभा पळोवंक तूं आशेताय. हेंच आमी जिवंक तुजे कृपेन आमकां फावो कर. आमचे सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जी येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आनी आतां देवाच्या हातान तुमकां घालता आनी ताचे कृपेचें उतर आपणाक आसलेले पदवेन तुमकां बांदून हाडून म्हूण आनी सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज देव म्हूण मागता. हांवें कोणाच्याय रुपयाची भांगाराची पोद न्हेसण्याची आशा दवरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हजे आनी म्हज्या बरोबरच्यांचे उदरपोसण हांवें सोडलां म्हूण तुमकां म्हायती आसा. दुसरे कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग हें सोम्या जेजू क्रिस्त काशा उतराच्या उडगासा धरून कोश्ट करून असोगतांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगळे दुकानी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गळ्याक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनीक केन्नाच ताचे तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण तांणी सांगिल्ल्यान तांकां व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावोवंक गेले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. परतून म्हणया सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. योद आनी भेटोवन येवं तुका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोळयो तुवें मागूंक नाय तेन्ना हांवें म्हणलें हो पळय हांव येतां. जबाब सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या घटनाचेर म्हाका फरमायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. जबाब सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबीन हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दापून दवरचो ना हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. जबाब सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. तुजी वाट पळोवन आसात तांकां सगळ्यांक तुजें सोबें मेळून आनंद आनी संतोश. तुज्या तारुणाक रावता तीं सगळीं अशें सदांच म्हणूंक पावूं कितलो वर्तो आमचो देव. जबाब सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora,
soy sorvespora, utramode utorecive, deva tuja ustokakle, melia kalasa, zagoicele, novia givanche borcele, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पाकानी तुका क्रिस्त. लोकांन आयकुचें आसलें तितलें सांगून जातूच जेजू कफारनौमाक गेलो. कोण एकल्या शोधपोतीचो चाकर ताच्या किरीत आपुरबायेचो वायटान पडून मरणाचे तोंडणेर पावल्लो. तांणी जेजूची खबर आयकतूच जुदेवाच्या वडिलांक ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं प्रातून अशें मागताले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो, तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता आनी ताणेंच आमकां देवस्थान बांदून दिलां. आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो ताच्या घरा सोशी पावून जबर पयस नासलो तेन्ना शोधपोतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगून ताचेशी धाडले, सायबा, त्रास घेनाका, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. तेच पासत हांवूय खाशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाला आसलेलो एक मनीस आनी म्हजे खाला शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव वच म्हणत जाल्यार तो वेता आनी दुसऱ्याक ये म्हणत जाल्यार तो येता आनी म्हज्या चाकरांक उमकें कर म्हणत जाल्यार तो करता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी परतून आपल्या पाटल्यान येतल्या लोकांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ हांवें इस्रायलांत पर्यंत देखलो ना. आनी धाडलोले ते घरा परत ये जाल्यार बोलिकेन आसलेलो चाकर बरो जाल्लो तांकां मेवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. देवाच्या उतरान आमी क्रिस्ताचे शीस जाता ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना कांय म्हयने फाटीं एका पिडेंत काळजाचें ऑपेरेसांव ओपन हार्ट सर्जरी केलेल्या मनशाक म्हजी भेट जाली. आनी ताणें आपलो अनुभव म्हाका हे भाशेन सांगूंक सुरू केलो. फादर, जेन्ना ही पिडा म्हजेर आयली तेन्ना म्हाका आकांत आयलो. पूण हांव एक भावार्थी मनीस. एकूय दीस हांवें सारलो ना देवाचें उतर वाचिनासतना. जेन्ना म्हाका हॉस्पिटलान व्हेलो, ICUन म्हजी भरती जाली तेन्ना म्हज्या सांगाताक म्हजी घरचीं नासलीं, म्हजे लागीं उलोवंक जायनासलें. तेन्ना बरोवन हांवें ते नर्सीक म्हणलें, तूं म्हाका दिसपट्टी देवाचें उतर वाचूंक आदार दितली. आनी ती नर्स अशी उद्गारूंक लागली, फादर, म्हाका तुजें देवाचें उतर कितें तें समजना. तुजें धर्माचें पुस्तक म्हाका कितें तें खबर ना, पूण म्हाका वाचूंक येता. तेन्ना हांवें परत बरोवन तिका म्हणलें, पुस्तक उगड, जंयसर तुजी नदर पडटा तें म्हाका वाच. आनी त्या दिसाक 2 पावटी ही नर्स हें देवाचें उतर म्हाका वाचूंक लागली. सकाळीं आनी सांजची ड्युटी कबार करून घरा परतुच्या आदीं ती वाचताली. देवाचे कृपेन, दोतोरांच्या हिकमतीन हांव बरो जायत गेलो अशें तो मनीस म्हणटा. आनी जे दिसाक ह्या हॉस्पिटलांतल्यान घरा परतता आसतना हे नर्सीन म्हज्या हाताक धरलो
आनी म्हणूंक लागली, म्हाका कितें तरी जाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, म्हजे लागीं घडत जाल्यार हांव तें तुका दितलों. आनी तेन्ना ती नर्स म्हणूंक लागली, तें तुजें देवाचें पुस्तक, तें पवित्र पुस्तक तूं म्हाका दिवशी. पाटी फुडें चिंतिनासतना तें पवित्र पुस्तक ते नर्सीच्या हातांत हांवें घालें. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज देवाचें उतर आमकां क्रिस्ताचें शीश कोत्ता ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता. आनी आमच्या नियाळाक तें लुकाचें शुभ वर्तमान आमी घेतलां. आनी थंयसर आमकां सोतपोतीची खबर मेवता. सेंच्युरीन जाच्या खाला 100 शिपाय आसले, तो एक धोनी आसलो, अधिकारी आसलो. होच अधिकारी धोनी चाकराचें स्वयं घेता आनी खालतीकायेन जेजूशी उपकार तो मागता. हो धोनी हो सोतपोती काळजान दोयाळ आनी मोगाळ आसलो. मोगाळ कित्याक पासत तोच लोक गोवाय दिता. हो मनीस काळजान बरो उदार, तो आमचें देवस्थान बांदून दिवंक ताणें आमकां आदार केला. आपल्या चाकराचो तो मोग करता अशें तो लोक उद्गारता. भावार्थी तो देवाच्या उतराचेर पातयेवन जेता. फुडें ओन भावार्थी कसो तो आसलो, पूण जेन्ना जेजूची ताका ओळख मेवता तेन्ना जेजूचेर तो पातयेता, देवाच्या उतराचेर तो पातयेता आनी जेजू ताची तोखणाय करता. बारीकसाणेन आमी नियाळी जाल्यार जेजू 2 जाग्यांचेर तोखणाय करता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 15व्या आवेस्वरान 21वे ते 8वे वडीन जेजूक थंयसर आमकां ते वस्तुरेची खबर मेवता, जिची धूव पिडेंत आसली. ती जेजूशी येवन म्हणटा, सायबा म्हजे धुवेक पिडे मेकळी कर. आनी जेजू तिका म्हणटा, भुरग्यांच्या मेजा वयलें जेवण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप हें सारकें ना. आनी तेन्ना ती वस्तुरी म्हणटा, सुण्याचे पेटे पासून मेजा वयलें खाला पडटात, ते खावून ते पोट भरतात. जेजू तिका उद्गारून अशें म्हणटा, वस्तुरी केदो व्हडलो भावार्थ तुजो, तुका जाय ते फावो जावं. आनी आयचे शुभ वर्तमान जेजू म्हणटा, असलो भावार्थ हांवें आख्खे इस्रायलान पुऱ्यान पळोवंक ना. देवाच्या उतराचेर पातयेवन ही ओन भावार्थी मनशां जियेलीं. देवाचें उतराक बोळ आसा, देवाच्या उतराक पदवी आसा, देवाचें उतर सुडसुडीत. हेब्रावांक बरयल्ले चिडीन 4व्या आवेस्वरान 12वे वडीन आमकां अशें मेवता, देवाचें उतर सुडसुडीत, दोनूय बाजूनी पाजलेली तोरसादी सारकी. पळय मोगाच्या बाबेनो, देवाच्या उतराक बोळ आसा. आयज हेंच देवाचें उतर आमच्या धर्म प्रांतांत बरे भाशेन ताचो वापर जाता हें आमकां दिसून येता. आनी आयचो दीस आमी पवित्र पुस्तकाक आनी दोतोनीच्या केंद्राक भेटिल्लो दीस, वो दोतोनीच्या वावराक भेटिल्लो दीस तांचे पासत आमी मागता. आनी तांचे पासत मागता आसतना आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत हे दोनूय वावर व्हडा फिकिरीन चलतात अशें म्हज्यानी म्हणूंक येता. आयज आमच्या घरांनी पवित्र पुस्तक आमकां दिसून येता. आमच्या घरांनी भुरगीं हें पवित्र पुस्तक वाचतात, तरणाटी हें पवित्र पुस्तक घेवन भोंवतात आनी आपणाक जेन्ना वेळ मेवतात तें ती काडून वाचतात. शाबासकी तुमकां. आमच्या घोराब्यांनी आवय बापूय घोराब्याचे मागण्यांत हें पवित्र पुस्तक वाचतात. जायती फावटी हांव अशें चिंत्तां, आमची देव संदेशकारां सुमानभर 6 दीस वावर केले उपरांत 7व्या दिसाक ताणें विसव घेवंक जाय आसलो, तरूय आसतना आपली पर्वा करिनासतना ती दोतोन शिकोवंक आपणाक मेवलेलें बरेपण ती दुसऱ्यांक दिवंक ती वावुरतात. आयज तुमकां आमची शाबासकी, तुमकां आमी मान भागयता. भुरग्यानो, तरणाट्यानो, जें पवित्र पुस्तक वाचपाची तुमकां संवय आसा ती चालू दवरात. आवय बापायनो, जे तुमच्या घोराब्याच्या मागण्यांत तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात तें चालू दवरात. कित्याक ह्याच पवित्र पुस्तकान, ह्याच देवाच्या उतरान आमच्या सगळ्या जिविताच्या प्रश्नाक आट्या विट्यांक आमकां जबाब मेवता. मानिवंत आग्नेल मोगाच्या भावमिनो, ल्हानूच आसतना ह्या पवित्र पुस्तकाच्या मोगान देवाच्या उतरान तो वाडलो. जेन्ना तो मिसाक वेतालो, सेरमांव आयकून घरा परततालो तेन्ना आपल्या घरच्यांक हो सेरमांव तो सांगतालो. आपल्या गांवच्या भुरग्यांक एकठांय करून आपणाक घडटा ते भाशेन देवाचें उतर तो तांकां मोडटालो. अशें म्हणटात, एक दीस तो सेरमांव करता आसतना कशे भाशेन आमी दुसऱ्यांक नागोवंक जायना,
कशे भाशेन आमी दुसऱ्यांची वस्तू काडूंक जायना हाची वयर तो भासाभास करता आसतना मोगाच्या भाविनो हो गांवचो लोक घरा गेलो आनी परतून ज्यो वस्तू ताणें चोरून घेतलेल्यो ज्यो वस्तू लोकांच्यो ताणें काडलेल्यो त्यो ताणें परत हाडून दिल्यो. मानिवंत आग्नेल आपल्याची जिवाची पर्वा करिनासतना पिडींत आसतना देवाचें उतर ताका मोडूंक खंयसरूच आपयत जाल्यार देवाच्या उतराचें प्रवचन करूंक ताका आपयत जाल्यार तो आपल्याची फिकीर करिनासतना तो वेतालो आनी व्हडा भवार्थान हे देवाच्या उतराची मोडणी करतालो आनी देवानूच ताका तें भाग फावो केलें. देवाचे उतराची मोडणी करता आसतना आपलो आत्मो देवाच्या आदीन ताणें केलो. हो जावन आसलो मानिवंत आग्नेलाचो मोग आनी भवार्थ त्या देवाच्या उतराचेर. आयज मोगाच्या भावनो हें देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक आनी ते वेव्हारांत घालूंक आमकां एक आव्हान. हे पवित्र मिसाचे भेटीन आमी वांटो घेता आसतना दोनूय देवा लागीं तेंच मागुया, सायबा आमकां तुजी कृपा आनी बोड दी आमचें जिवीत ह्या देवाच्या उतराचेर मारून हाडूंक आनी मानिवंत आग्नेला वरवीं आमच्यो गरजो आमचे आवडे दोनूय देवाक हे मिसांत आमी उबारुया. उबी रावया. आमी सगळीं देवाच्या हाताचीं रचना आनी देव आमकां दिसा दिसपट्टी पोसता आनी राखता हेंच आस्वासन घेवन आमच्यो गरजो आमची मागणी भवार्थान दोनूय देवाक उबारुया. आमचो जबाब जावन दी. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. पयस सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर तांणी आपल्या जिविताची चाली वरवीं देवाचें उतर परगटूं आनी त्या उतरा वरवीं तांचोय बावाट ओकोण जावन तांणी उर्बा आनी उमेद घेवन निश्चितपणी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नागरिकांची सुरक्षा आनी तांकां मानान लेखून घोटणे प्रमाणे तांणी सामान्य एकचारां घडोवन हाडूंक वावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमकां देवाच्या उतराची वळख सगळ्यांक पावूंक काळजीदारपणान जिविताच्या आव्हानांक फुडो करपाचें आपोवणें मानून घेवंक आनी देवाचें उतर आमच्या पावलांक दिवो आनी हे पेस्ती पिडेच्या वेळार आमकां गोठायेचें जावन देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. जाणी आजून देवाचें उतर आयकूंक ना आनी जाणी देवाक सोडला तांकां आमचे सगळ्या मिशनरीन तोको नासतना देवाचे उतराची परगोटणी करूंक तीरपणी तांणी सगळ्या आडकुळ्यांचेर जोयत व्हरूंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. मानिवंत आग्नेलाचे विनोनीन आमचे पिडेस्तांक पेकोवणी मेळूंक आनी कोणती उस्के पयस करूंक आनी तो आमचे गोरसांक आकांतांनी आमचो मोडेस जावन आमकां तो पावूंक आनी बेगीनच ताका पयस सभेन सांत म्हूण जाहीर करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. ओ मोगाल बापा, व्हडा भवार्थान आमची मागणी आमच्यो गरजो तुका उबारल्यात. तुज्या मनाक आनी आमच्या आदावाक उपकारता जाल्यार ती तूं आमकां फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला.
स्वभाव सावली जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वंता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वंता म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या सोरवुंडारा, तुज्या पुतान सगल्यांची सोडवणे खातीर आपणाकूच बोली करून भेटयलो. ताचे वरवीं तुजी बासावणी खरी जावन उदेतीक तावन अस्तोमतेक पर्यंत राष्ट्रां मदें तुजें नांव व्हड जावन आनी शेकां शेक तुजे मोहिमेक एकूच बलिदान तुजे मुखार पावूं हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालचां बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरूय तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेचें प्रार्थन तुजे वडवीक बिलकूल चडयना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्गार आनी संवसार आनी देवतांचो दलबार तुजें मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Dolbarazo sorbespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या स्वयंभोवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे nawieta, सर्वेस्पोराचे nawieta, taka soy soy, taka soy soy, utsorgi tuka soy soy, utsorgi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें रगत, पातकाचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. Sumia Jesu ami hondo kakao ani hekashi tle pieta titlets bauti tu voivo Jesu ami tuce moron porkota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची करून रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जिवंतपणाचो बरवंस दरमेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्लेल्या सोमेस्तांक तुजें परचुळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती, तिचो पोती बाग्योन सुजे, बाग्योन दोर्मदूत आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना आमच्यो गरजो, आमचे आवडे भावार्थान दोनूय देवा मुखार आमी घालुया. जी कोण भावार्थान आमी सांत माटो घेतात तांचोय उगडास करून तांची पासत आमी मागुया आनी सांगाताक म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवोसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां जोदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काठुले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काठुले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काठुले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. ह्या शेळीच्या जेवणाक पयल्यान तेमी सोगली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
देवा उतर मोगान घेता देवा उलो मोडून वांटा तशेंच आमकां फावोसाली एरुय देणी वांटून आमी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोरी भाव भयण सगळीं जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोरी भाव भयण सगळीं मोगा वांटो जाता मिसां सोटा गोरा सोटा गांवां दोंदो मोसले भेटून एकसो उजवाड आमच्या जिविताचो जाता पृथ्वे साक्षी दिवो जाता स्वर्गाक संतोष तुजो जाता पृथ्वे साक्षी दिवो जाता स्वर्गाक संतोष तुजो ओत्मीक कुमोयण्यावांचे मागणे म्हज्या जेजू बो पवित्र साक्रमेंतान तूं सदांच आजीर आसा म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें बो अमूलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका विंगूंक रावतां आनीक सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुज्या सोरशिल्लो कोड सोडूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा आमी घेतिल्ल्या सुरवणीच्या संस्कारा वरवीं खरो भावार्थ संवसारांत वाडत वचून हे खातीर आमच्या दिसा दिसाचे मागणे आनी वावर कोश्ट आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मोनिका आल्वारीस सांगूंक लायता म्हजो पूत बरो नासलो ताका बरोच जोर आयिल्लो दोतोरान सांगलें डेंगू आनी कोवीड-19 टेस्ट कर म्हूण हांव बरींच भियेलीं आनी म्हजेर कांपारो सुटलो असले वेळार रोखडोच हांवें मानियोंत आग्नेलाचें मागणें सुरू केलें म्हज्या पुताक ह्या दोनी मारेकार पिडेंतलो वाटाय म्हूण मागणें करून ताका हांवें टेस्ट करूंक व्हेलो देवान आमचे मागणें मानियोंत आग्नेला वरवीं केल्लें आयकलें आनी दोनूय टेस्टाचो रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो देवाक दिन वाचता आनी बेगीनूच मानियोंत आग्नेलाक सांतोचो मान फावो कर म्हूण मागता आमची मागणी एकठांय करून आमची इंतेसावय एकठांय करून मानियोंत आग्नेलाक भाग्योंदाचो मान मेळोवंक मागण्यांत भाग घेवया उपकार मेळोवंक मागणे सोर पदवेदार देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलोल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार
आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानियेवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता हांव. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियेवंत आग्नेलाच्या बागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता हांव. तशें जाता मानियेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार. ओगीपुणी तुजी गरज पाद्राग्नाच्या मुजतीन देवाच्या हातान घाल. एक खुणा कशी फावो कोर म्हूण विनयता हांव. मानियेवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा सोड पोट पडून तुज्या पांयां सोंसची आमी मागता व्हडा विस्वासान. तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानियेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेचे इगर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची नांवी. आमेन. पिडीवंताचेर मागणी. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ आनी काकलुत्सार बापा, आमच्यो असोगतायो सोंसूंक आनी आमच्यो दुख भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. ह्या आमच्या पिळेवंत भावा भयणांचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओतप्यांचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोश्टां दुखांत ती तुजेर बावाडत धरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे पुरी बाबा भयणाच्या एकवटान ती सोदां काल जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुचणारा स्वर्गा संसाराच्या कुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्योन तुझी पोरसा altarat man padragnela borwashan korta wardan bagoy deva kalsa chitan pausalyar tuja burgyan diaskari sorga rajan borwashan kortan wardan bagoy deva kalsa chitan pausalyar tuja burgyan diaskari sorga rajan.